ब्राझील पावलेले आसा आनी आयज आमचे 8 जनरल असेंब्ली जे वर्ल्ड फिशर्स फोरम पिपलाचे ऑर्गनायझेशन जे national fish worker forum affiliated आसा 7 वर्सां पयलीं आमी हे 7वी जनरल असेंब्ली न्यू दिल्ली केल्ले आनी तेन्ना 50 कंट्री आमच्या इंडियेक येवन सगळे वर्ल्डाचे मुद्दे आमी दिल्ली न्यू दिल्ली उलयल्ले आशिल्ले आनी आयज आमी नॅशनल फिश वर्कर्स फोरम जो was instrumental in forming the WFFP in 21 November 1997 in New Delhi. आयज आमी 2 मेंबर इंडियेचे येयलेले आसा, हांव एक आसा आनी एक आंध्र प्रदेशाचे लक्ष्मी ते एक आसा. आनी आयज आमी इंडियेचे मुद्दे जे गोंयचे इंडियेचे मुद्दे जे आसा, ocean grabbing, aquaculture, Sagarmala expansion plan, WTO agreement on fisheries subsidy, cross border issues, हे सगळे मुद्दे आमी आयज हे वर्ल्ड फिशरीज फोरमान आमी दाखयतले. आनी जे इश्यूज जे स्मॉल स्केल फिशरीज जे लोक जे आमचे वर्ल्डाचे फिशरमॅन तांकां त्रास जातले तेजेर आमी उलयतले, रेजोल्युशन पास करतले. आनी आमी WTO UNाक आमचे रेजोल्युशन धाडटले की तुमी आमचे ओशन, आमचे पर्यावरण, आमचे ऑक्युपेशन पिड्यार करूं नाका म्हणून आमी आयज ह्या इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्माचेर आख्खे कंट्रीक उलो मारतले. सो आमी हिंगाच्यान मागता की इंडियाच्या सरकारान जे सागरमाला एक्वाकल्चर जे आसा हें बंद करचें, कित्याक हें सगळें आमचे इंडियेचें गोंयचें पर्यावरण नुस्तेकारांक काबार करता.